नमस्कार, म्हजें नांव स्वप्नील शेटकार. जे म्हाका वळखतात तांकां सांगपाची गरज ना, पूण जे वळखनात तांकां हांव इंट्रोड्यूस करतां. हांव एक कलाकार, एक एक्टर, एक फिल्म डिरेक्टर, एक बारीकसो प्रोड्युसर आनी गरजे पुरती केन्ना केन्ना बरयताय बीन. 2012 ते 2018 ह्या 6 वर्सांत देवाच्या आशिर्वादान, गुरुच्या कृपेन आनी तुमच्या सगळ्याच्या मोगान म्हजी 4 फिल्मां रिलीज जाली. आनी त्या 4 फिल्मांचेर म्हणजे सुरींग, होम सिडोम 1, होम सिडोम 2, केस्तांव दी कोफुसांव, ह्या 4 फिल्मांचेर तुम्ही खूप बरो मोग दिलो, खूप बरो प्रतिसाद दिलो आनी ताका लागून काही बरे क्षण हांव आनी म्हजी टीम पळोवपाक पावली. पूण 2018च्या उपरांत काही अडथळे आयले, गाडयेतलें तेल सोंपलें, गाडी बंद पडली आनी 3 साडे 3 वर्सां तीच गाडी चालू करतलो आनी परत येतलो अशी प्रतिक्षा करीत रावलो. मदल्या पिरियडान सगळे सोशल मिडिया अकाउंट्स डिलीट केले, तुमच्या सगळ्यां कडल्यान पयस गेलो. पूण म्हाजे खुबशे बरे म्हाकप्यांनी म्हाका परत परत सांगले की यो, बारीक सारीक कितें आसूं, कामां करीत राव, लोकांच्या मदीं येत राव. आनी काल फायनली म्हज्या गुरून, म्हज्या मेंटर हांणी म्हाका आज्ञा दिली की यो, परत सुरू कर, लोकांक एंटरटेन कर, तुजे कडेन जितलें जमता तितलें कर, ताजे वयलें कितें आसा तें परमेश्वर आसा दिवपाक. सो ताका लागून एकदां परत तुमच्या मुखार येता, प्रयत्न करतलो जाता तितलो तुमकां एंटरटेन करपाक. पयलीं कितें केल्लें आसा तेंय तुमच्या मुखार हाडटलो, नवें कितें करता तकलेन आयलें जाल्यार तेंय तुमच्या मुखार हाडटलो. जाता तितलो एंटरटेन करपाचो प्रयत्न करतलो. तुमी आज पर्यंत भरपूर मोग दिला, असोच मोग दीत रावात. सदांच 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 तुमचे आशिर्वाद वांगडा दवरात.